The postmortem report of 24-year-old Shravan Barve, whose body was found under suspicious circumstances near his home in Sattari on Tuesday, confirmed that he died due to forceful choking or strangulation involving blunt force. The body was discovered near the victim's house in Ambede, Nagargaon. Shravan's family had raised suspicions of foul play soon after his body was found and have since demanded a thorough and impartial investigation. They have also urged authorities to ensure justice and transparency in the inquiry process. Law enforcement agencies are yet to name suspects or make arrests. डेड बॉडी मेळ्ळी आमकां सकाळी म्हणजे गेटी कडेन आमच्या इन अवर प्रिमायसीस आमच्या घराच्या लागीं आनी गेटीच्या भितर सकाळी म्हणजे 8:30 म्हजो पप्पा येयलो हांगासर जाल्यार पळयता जाल्यार बॉडी आशिल्ली आनी इट्स म्हणजे पोलिसांनी सुद्दां मर्डर म्हणून रजिस्टर केल्ली आसा FIR आनी इट्स अ शुअर मर्डर केस आनी हांव मागता पोलिसां कडेन आनी सरकारा कडेन की बेगिनांतल्या बेगीन एक्शन जावन ह्या गजालीचेर जे कल्प्रिट्स आसात तांकां योग्य ती शिक्षा मेळची बेगिनांतल्या बेगीन मेळची आनी हेची कठोर शिक्षा मेळची जे आमचो जो अन्याय जाला ताच्या खातीर हांव जस्टीस मागता आनी बेगिनांतल्या बेगीन आमकां जस्टीस मेळचो इतलीच अपेक्षा आहा. दुबावची तरी नांवां बी कोणाची सस्पिशन नांवां बी कोणाची दिल्लेली आसा पुलिसांनी ऑलरेडी इन्क्वायरी स्टार्ट केला तांकां दिसता अरावंड एरियेंतले तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन काडपाक स्टार्ट केल्या आनी तेंच्यांनी सस्पेक्टेडांची लिस्ट करून मे बी इन्क्वायरी स्टार्ट केल्या आसतली अशें म्हाका इन्फॉर्म केलें. तुमकां कोणाचे दुबाव बी आहा सर एक्झॅक्टली अशें म्हणूंक शकना बट कोण तरी हे म्हायतींतलेच मनीस आसूंक जाय लोकलच आसूंक जाय म्हणजे जेंकां एक्झॅक्टली इन्फॉर्मेशन आसा की आमी घरा केन्ना नासता केन्ना आसता किंवा रातच्या खंयच्या टायमार गेल्यार कितें करपाक शकता सो श्युअर कोण तरी म्हायतींतलेच मनीस आसपाक जाय जेंकां म्हणजे म्हायतींतले म्हणजे मे बी आमी वळखनासतले बट जेच्यान आमचें प्रॉपर इन्फॉर्मेशन काडल्या. म्हणटा न्हू जस्टीस फॉर बर्वे हो मेळोंकूच जाय त्या भुरग्याक तेजे फॅमिलीक न्याय तो मेळोंकूच जाय. मुख्यमंत्रीच्या फॅमिलीक समज कोणी टिका सुद्दां केली तर मुख्यमंत्री इतलो जाता रागार जाता आयज खंयच्या सर्वसामान्याच्या घरांतलो भुरगो मारून गेलो आनी मुख्यमंत्री उठना तर तुमचे कडेन तुमचो न्याय सेपरेट आनी दुसऱ्यांचे जे सर्वसामान्य गोंयकार आसा तांकां न्याय सेपरेट हो सरकार कसलो हे प्रश्न हे जाप होम मिनिस्टरान दिवचे पडटले. आमकां न्याय हो गरजेचो आसा आनी आमकां तो जाय. Mahesh Govekar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.